नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मानसी वाळवे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. देशभरांत काल सावन राष्ट्रीय पोषण सप्तक मनयतात. दर वर्सा 1 ते 7 सप्टेंबर ह्या काळांत हे सप्तक मनयतात. ही वर्सुकी कार्यावळ 1982 वर्सा बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्रालयाच्या अन्न आनी पोषण मंडळान सुरू केल्ली. सप्तकभर चलपी ह्या कार्यावळीचो हेत भौसामदी पोषण आनी भलायके संबंदीत जागृताय वाडोवप हो आसा, जाचो उत्पादकताय, अर्थीक वाड आनी निमाणे राष्ट्राच्या उदरगतीचेर खोलायेन परिणाम जावंक शकता. ह्या सप्तकांत सरकारी आनी बिगर सरकारी संघटनांनी आयोजीत केल्ल्या पोषण, शिक्षण आनी प्रशिक्षण कार्यावळींचेर व्हड भर दितात. ह्या सप्तकभर देशभरांत जायते परिसंवाद, कार्यशाळा, शिक्षणीक कार्यावळी, परिशदो आनी लोकजागृताय मोहीम घडोवन हाडटात. भुरगेपणांत जितले बरें पोशण मेळत तितले मानसीक उदरगत बरी जाता. भुरग्यांक योग्य पोशणा खातीर आवयकूय पुराय पोशण आनी पूरक पोशण मेळप म्हत्वाचें आसा, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. अंदूच्या मान्सून हंगामांत जून आनी जुलय ह्या 2 म्हयन्यांत उटंगाराच्या पावसाक लागून पिकावळींची लुकसाणी जाल्या. सुमार 3,000 शेतकारांक कृषी खात्या कडल्यान 3.75 कोटी रुपया भरपाय मेळटली. हे विशीं खात्यान प्रक्रिया सुरू केल्या अशी माहिती कृषी संचालक संदीप फळदेसाय हांणी दिल्या. अंदू गोंयांत व्हड प्रमाणांत पावस पडिल्ल्यान शेतकारांच्या पिकावळीची लुकसाणी जाल्या. ह्या हंगामांत आतां मेरेन विक्रमी पावस पडून फाटल्या कांय वर्सांतलो पावसाचो विक्रम मोडला. जून आनी जुलय ह्या 2 म्हयन्यांत वादळी पावस पडलो. हाका लागून राज्यांतल्या शेतकारांच्या पिकावळीचें लुकसाण जालां. विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनांत हो प्रस्न मुखार आयल्या उपरांत विरोधी आमदारांनी पावसान लुकसाणी जाल्ल्या शेतकारांक बेगीन लुकसाण भरपाय दिवपाची मागणी केल्ली. ते उपरांत चवथी पयली लुकसाणी जाल्ल्या शेतकारांक भरपाय दिवपाचे निर्देश मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कृषी खात्याक दिल्ले. उपरांत खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी राज्यात भोंवडी करून पिकांच्या लुकसाणीचो नियाळ तयार केलो. ते प्रमाण सुमार 3,000 शेतकारांच्या पिकाचे 3.75 कोटी रुपयांचे लुकसाण जालां अशें कळून आयलां. ते प्रमाण फुडल्या 4 दिसांत ह्या सगळ्या शेतकारांक लुकसाण भरपाय दिवपाची प्रक्रिया खात्यान सुरू केल्या अशें फळदेसाय हांणी सांगलें. अंदू गोंयांत पावसान जायत्या वर्सांचे विक्रम मोडल्यात. तशेंच सप्टेंबरांत चड पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान हालीं जाहीर केल्ल्या अहवालांत ही म्हायती मेळ्ळ्या. ते प्रमाण सप्टेंबरांत गोंयांत चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमानूय चड आसपाची शक्यताय आसा. गोंयांत 1 जून ते 31 ऑगस्ट ह्या काळांत सरासरी 154.43 इंच पावस पडला. अंदू पावसाचें प्रमाण 45.9% चड आसा. मजगतीं वाळपय सगळ्यांत चड 197.21 इंच पावस पडला. हाचे उपरांत सांगे 187.70 इंच, सांखळे 167.69 इंच, केपें 167.10 इंच, पेडणे 158.13 इंच, पोरणे गोंय 151.98 इंच, फोंडे 150 इंच आनी काणकोणा 148.96 इंच पावस पडला. हवामान खात्यान 2 ते 4 सप्टेंबर ह्या काळांत नेटान पावस पडपाची शक्यताय सांगून येलो अलर्ट जारी केला. गिन्यानाक लागून आतां कसलीय म्हायती मेळोवप सोंपें जालां, पूण फकत म्हायती म्हळ्यार गिन्यान न्हय अशें डॉ. नारायण देसाय हांणी सांगलें. केरी फोंडेच्या श्री विजयादुर्गा संस्थान समितीन घडोवन हाडिल्ल्या शिश्यवृत्ती भेटवण सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे म्हूण ते उलयताले. हो सुवाळो केरी श्री विजयादुर्गा संस्थानाच्या कल्याण मंडपांत जालो. म्हायतीचें रुपांतर गिन्यानान करपाच्या प्रक्रियेक शिक्षण म्हणटात अशें डॉ. देसाय हांणी मुखार सांगलें. ह्या कार्यावळींत 10वी आनी 12वीच्या विद्यार्थ्यांक मुखेल सोयऱ्यांच्या हस्तुकीं शिश्यवृत्ती भेटयल्यो. गोंय सरकारान पयलेच खेपे गोंयांतल्या सगळ्या सरकारी शाळांनी वर्सुकी मायोपिया तपासणे खातीर सुचोवणी जारी केल्या. भारतांतल्या भुरग्यांच्या दोळ्यांची जतनाय घेवपाचे नदरेन हें एक म्हत्वाचें पावल आसा. फाटल्या वर्सभरांत ह्या उपक्रमा खाला 2,50,000 गरजवंत भुरग्यांचे दोळे तपासले. तशेंच 2,400 परस अदीक सरकारी शाळेंतल्या शिक्षकांक मुळावी नदर तीक्ष्णता चांचण्यो घेवचे खातीर प्रशिक्षीत केल्यात. कार्यावळी वरवीं वखला घेतिल्ल्या विद्यार्थ्यां मदली शिकपाची तांक, लक्ष ओडचे खातीर आनी आत्मविश्वासांत मुळाव्या परिणामांत सुदारणा दिसल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.